A 40-year-old woman lost her life after being electrocuted while attempting to pluck raw mangoes in Tilla Mall. The victim, identified as Sukorina Faria, was using a long steel pipe near the Oak Carolina Hall when it accidentally came into contact with an overhead high-tension power line. She suffered a fatal shock on the spot. Further details are awaited. इन्सिडेंट जो जाल्लो आसा तुज्या वाठारांत भितर कसो जालो तो? आज दनपारचे 12:30 ती ओक करोलिना म्हणटा ती हिंगा गार्डना काम करताली आनीक अशें तेका आमी दिसलीच म्हाका तोर आम्याक गेली तोर काडपाक दिसपाक गेली तोर तेका 2-3 पडले ती घेतली ताणें वयर पयलें आनी तोर दिसलें म्हणटा आनी थिंगा एक पायप आसलें लोखणाचें त्या पायपान ती तोर काडपाक गेली ती लायन आसली ती बरी सकल आसली त्या लायनीची ताका त्या बायलेक बरें कळना त्या बायलें नांव आहा सोकोरिना फारिया म्हणून आनी ताका बरें ताका दिसना तेणें ती लायन लागतना ताका तो उच पेटलो आनी ती थिंगा ते उच करपोन सामको गोबर जालो जावं सामको इतलें हें आनी तें मना आमकांय बरें दिसना कित्याक अशी एक्सिडंट जावप म्हणल्यार आनी ही लायन म्हणजे म्हाका दिसता गोवोरमेंटान ती एक्शन घेवन ती अंडरग्रावंड करून तेन्ना काडपाक आसली. तुमकां दिसना की जेन्ना गव्हर्मेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जेन्ना शटडावन घेता तेन्ना हांगा दुर्लक्ष जाता अशें दिसता? दुर्लक्ष जाता आनी केन्ना कित्याक तुट पडोन की हर टायम उच पेट्टाच आनीक हे डिपार्टमेंट तितली एवढे पळोवपाक बी येयनाय. सर पण आमी आनी एक आयकलां की अशे एक्सिडेंट जे आसा ते हेजे पयलीं हांगा ह्या वाठारांत भितर जाल्ले. ह्या चौगुले टायमाचेर भरपूर लोक मेल्ले पसून आसाय टायमाचेर. पूण हितून दिसता आमकां ही पायप लागले कितें. नमस्कार. आमी दुर्दैवी घटना ज्यो आसा त्यो केन्ना कोणाचे आनी कशे आकस्मीत येत हें सांगयना. मरण हें सगळें आसता पूण मरण येता आसतना सुद्दां वेगळे वेगळे पद्दतीन येता. केन्ना कोणाचो दुर्दैवी अंत जाता हेंवूय सांगपा येना. ओ कोरिना ह्या हॉलांत काम करपी एक महिला जी आसली सुकोरिना आनी हे सुकोरिना काम करता आसतना तिका ह्या सायडीच्यान ह्याच हॉलाच्या सायडीच्यान तुमी पळयत जाल्यार एक आंब्याची झाड आसा आनी त्या आंब्याक तोर जी आसा ती पिकली आसली. कोणाक तरी दिसता की तोर जें आसा आपूण आपल्या भुरग्यांक व्हरतलें आनी ह्या आशेपोटी ज्या हॉलांत ती काम करता त्या हॉलांतल्यान तिणें पांय पडलें आनी फाटल्यान तुमी जो आंबो आसा तो पळयतात आनी त्या आंब्याची तोरां काडपाक लागलें. तिका पडलेलीं 2-3 तोरां मेळ्ळीं पूण तेजे नंतर तिका दिसलें की आनी त्यो पिकलेलीं तोरां आसा आनी ती काडटलीं पूण तिका इतली खबर ना की सायडीच्यान जी हाय टेन्शन लायट गेल्ली आसा ती खंय तरी मृत्यूचो वाट तिजो पळयतालो, काळ तिजो वाट पळयतालो. पूण तिका कळना ती तोरांचें इंटेन्शन उरलें गेलें तोरां पळोवन आनी ज्या खांद्यान ती तोरां आसलीं ती काडटा आसतना खांद्याक स्लीप जालें. हाय टेन्शन वायरीक जेन्ना तिजी हें लागली ती वायरी लागले नंतर ती तश्या तशी थंयच जळोन मृत्यू जाली आनी तिची जी बॉडी जर पळयत जाल्यार कंप्लिटली कोळसो जावन गेल्लो आनीक सगळी जळोन गेल्ली. पूण आमी अशें म्हणटात की नियतीचो खेळ हो आगळो वेगळो आसा. नियती केन्ना कोणाचे गाला घालीत हेंवूय सांगूंक शकना. केन्ना मृत्यू हो कोणाचे इतका सांगूंक शकना. आतां आमचे सरपंच जे आसा तेणीय सांगलें आसा की जी हाय टेन्शन वायर आसा आतां जर आमी सायडीन जर पळयत जाल्यार कंप्लिटली आमी जवळ जवळ 3 मिटरांचे इतले हायटीचेर ती देंवल्ली आसा आनी खरोखरच ही डेंजर हें आसा हायलायन लायट जी आसा कारण ही हाय टेन्शन म्हणटात आनी ह्या हाय टेन्शन लायट जी आसा ती तुका ओडून घेता लोखणाक ती तुका भायर मारना अशा परिस्थिती लागून उरली आनी तिची हड्ड्यार पायप उरले आनी ती कंप्लीट जळ्ळी. केपें पुलीस स्टेशनान हांगा पंचनामो केलो आसा. तशेंच हे आमी म्हणटात की चौगुले जी हें आसा कंपनी पयलींची हांगा हो इन्सिडेंट जाल्लो आसा म्हणटनीक डिपार्टमेंटान हांगा लक्ष दिवपाक जाय. ही हाय टेन्शन वायर जी आसा एक तर अंडरग्रावंड केबलींग ती करची किंवा हेजी जी हायट आसा किंवा देंवलेली वायर जी आसा ती वयर काडपाक जाय अशेंय सरपंचान सांगलें आसा. आमी हो वाठार जर पळयत जाल्यार ह्या वाठाराक आतां इतलो सगळो उजो लागलो आसा ह्याच वायरीक लागले नंतर टच जाले नंतर आनी तिची बॉडीक जेन्ना उजो घेतलो तेन्ना ह्या सगळें रान जें आसा तें पेटोवन उठलें. म्हणटनीक लक्ष दिवपाक तितलें जाय. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तितलें एक्टिव्ह आसपाक जाय आनीक ज्या बायलेचो सुकोरिनाचो जीव गेल्लो आसा तिच्या फॅमिलीचेर किंवा त्या वाड्याचेर एक आकांत येयल्लो आसा. जेन्ना ती ओ कोरोलिना ह्या हितून भितर काम करताली आनी काम करता आसतना दुर्दैवी अंत जाता आनी हितूंतल्यान आपलो परिवार सांबाळपा खातीर किंवा परिवाराक आपली उदरनिर्वाह करपा खातीर ह्या ओ कोरोलिना काम करताली पूण हितूंतल्यान तिका एक आशा जाली. तिका एक दिसलें की तोर पिकले आसा आनी ह्या तोरा खातीर तिजो आयज जीव गेल्लो आसा. आमकां अशेंय कळ्ळें आसा ह्या वाठारांत भितर ह्याच कंपनीच्या सायडीन हेजे पयलीं अनेक जाणांनी हांगा गळफास लावन जीव दिल्लो आसा आनी ही एरिया तशी धोकादायक स्थितीक आसा अशेंय कळ्ळें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, केपें.